Thousands of devotees from all over Goa and neighboring states thronged Madkai and sought the blessings of goddess Navdurga on the occasion of annual Jatrotsav celebrated with great enthusiasm on Wednesday. Priol MLA and Art and Culture Minister Govind Gowde visited the temple and received blessings of Navdurga Devi. Meanwhile, Shiv Vishnu Production in association with Sai Purva Arts released Sri Navdurga Aya music video, a devotional song on the occasion of this Jatrotsav. Vipul Nagesh Mardolkar has written, composed and sang the devotional song along with Tejas Kunkurekar. Besides, the chorus for the song has been provided by Harish Tari, Amit Morutka, Sagar Kumbar Zuekar, Rudresh Shirodkar and Suraj Karanjalkar. Varshapadari Pramani Navadurgechi Jatra आणि त्या जात्रेच्या निमित्तान आज देवीचे दर्शन घेऊपा खातीर आज ह्या पवित्र अशा प्रांगणात पवित्र अशा प्रकारात हांव आयिल्लो आसा. ताचे बरोबर ह्या सगळे गांवचे ग्रामस्थ जेन्ना कित्येक वर्सां हे देवीची सेवा करीत आसात सेवा करीत आयिल्ले आसात. आमची नवदुर्गेची जात्रा ही एक गोंयांतली फामाद जात्रा आणि ज्यो आमच्यो सगळे सुवासिनी जे आसात ते नवदुर्गेच्या देवीच्या नवान उपासना दवरतात. आणि ह्या जात्रेक एक खाशेलें अशें खाशेलपण आसा. आणि म्हणूनच दुसऱ्या दिसा रथोत्सवाच्या निमित्तान संपूर्ण जे गांव जे आसा ते वाडे आसात त्या वाड्याचे एक एक वाडो प्रत्येक रथाचे यजमान आसतात. आयज मडकय देवी नवदुर्गेची जात्रा आयज तिचो उफाराचो दीस आणि फाल्यां सकाळी 4:30 रथोत्सव जातलो तो सांजे 5 रथोत्सव सोंपतलो. आयज संपूर्ण गोंयच्या भाविकांनी तिचे सकाळच्यान दर्शन घेतलां. सबंद ग्रामस्थ कुळावी सेवेकरी आणि तिचे भक्तगण सगळ्यांनी मेळून ही जात्रा बरे भाशेन केल्ली आसा. आणि तशेंच आमचो गव्हर्मेंट मशिनरी पुलीस म्हणत मामलेदार म्हणत त्यांचो स्टाफ म्हणत सगळ्यांनी बरे भाशेन कॉपरेशन दिवन ही जात्रा बरे भाशेन व्यवस्थीत केल्ली आसा. आयज न्हू आयच्या दिसाक सबंद गोंयभर भावीक लोक देवीचो खास असो उपास करता. आनीक देवळांक दनपारचो उपहार म्हणून जाता. एका काळार ग्रामसंस्थेन देवाची जी शेतां आसतालीं तीं शेतां कसयले उपरांत वस्तू रुपान जो शिदो आसता तो शिदो हांगासर मोठ्या प्रमाणान वैज्ञानीक चे प्रमाणान जे देवीक उपहार म्हळ्यार शीत आनीक बाकीचे सगळे महाप्रसादाचे जिनस वडे गोडशे दाळ अशें धरून सगळे जिनस हांगासर देवीक अर्पण करप जाताले पयलींचे शेतकरी हांचे कडल्यान. आतां परंपरेन कांय लोक उपहार आपल्या घरच्यान रांदून हाडून दितात आनी तातूंत नवे नवे उपहार दिवपाची लोकांची भर पडत आसा. जगदंबे माझे आई नवदुर्गे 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 अंबाबाई जगदंबे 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 माझे आई नवदुर्गे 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 अंबाबाई आदि भवानी सिंह पाहिनी करुणा करी दुर्गे भवानी तुळस्वामिनी चरणी पावसी तू जगदम्बे आदि भवानी सिंह वाहिनी करुणा करी दुर्गे भवानी कुळस्वामिनी आरोग चरणी पावसी तू जगदम्बे नवदुर्गे आई नवदुर्गे आई नवदुर्गे For Prime Media Journalist, Sanjay Naik, Ponda.